चित्र 16 जेजूचे कोस्ट. जेजून जायतीं ओजापां आनी विजवितां केलीं जेव दिशी जायते लोक तेजो पाटलाव करूंक लागले. पूण थोडे खोटे मनीस जेजूचो द्वेस करताले, कित्याक ते पातकी आसले आनी तांची पातकां तो तांच्या तोंडार दाखोवन दितालो. धर्मीक मुखेली ताका जळटाले आनी ताचेर विस्वास ठेवनासलेले की तो देवाचो पूत म्हणून. तेणीन ताका धरलो आनी फोटी उलयली आनी तशेंच ताका तेणीन मारलो. ताका तेणीन कांट्याचो मुकूट घातलो, तेजी फकाणां केलीं. पूण हें सगलें तें कोत्ता आसतना जेजून तांकां आडावंक ना, कित्याक तो जाणा आसलो हें सगलें घडूंक जाय, कित्याक हें जावन आसा दैवीक हेतू जावन आसा हाज्या फाटल्यान. चित्र 17 जेजूक कुर्सार खेळायतात. उपरांत जेजूक तेणीन लाकडाच्या कुर्सार खिळायलो आनी मोरो पर्यंत ताका त्या कुर्सार तेणीन दवरलो. तेजे दोनूय बाजूक दोग जाण चोरांक उमकाळलेले, कित्याक त्या काळाचे हो कायदो हो रीत जावन आसली. अशें गुन्यांवकारांक ते धरून कुर्सार खेळायताले. पूण जेजून कसलोच गुन्यांव वो चूक आदारूंक नासली. तो त्या कुर्सार गेलो व त्या कुर्साचें मरण तेणें भोगलें तुज्या आनी म्हज्या पातकाक लागून. तेणें पातकाचें फारीकपण ह्या आख्या संवसाराचें फारीकपण ते कुर्सार तें दिवचें पडलें. आमी सगळे पातकी जावन आसात आनी आमकां तें कुर्साचें मरण फावो. पूण ती खास जेजून आपणाचेर घेतली, जी खास आमचेर पडोंक जाय आसली. देखून आयज आमी उचारता जाल्यार आमी पातकी आनी फुडेपणीच मन बदलता जाल्यार आमच्या पातकांसान देव आमकां बक्षिता. देखून जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास ठेव, ताचें उतर पाळ आनी ताका मानून घे तो दोनी आनी सोडवंडार म्हणून, आनी तूं साल्वार जातलोय. चित्र 18 पुनर्जीवनपण. जेजूच्या दुस्मानान चिंतलें की आमी जेजूचो नाश केलो आनी तो आतां संपलो. पूण हें घडोवंक तशें शक्य नासलें, कित्याक जेजू मेलो त्या कुर्सार आनी तेजी कूड तेणी हाडून पुरली. ही स्वाद जावन आसली एक भुंयार कशें आनी ताका दार आसलें. त्या दाराक तेणी ओड फातोर लायली. 2 दीस चल्ल्या उपरांत तिसऱ्या दिसाक जेजू पुनर्जीवन जालो. ज्यो अस्तोऱ्यो ते स्वातेर येयलेल्यो ते फोंडा सवें तेणीन पळयलें. फातोर दुखलून कुशीन काडलेली आनी जेजू थंय स्वातेर नासलो. दोग जाण आंज थंयसर दिश्टी पडले आनी तेणी सांगलें तो हांगा ना, तो जिवंत जाला. जेजू मेलेंतलो जिवंत जाला. हे साफ तरेन आमकां दाखयता की तो जावन आसा तो देव. जेजू आयज जिवो आसा आनी सासणाक तो जियेता. मोन्नाक आनी सैतानाक पदवी ना ताजेर जैत व्हरोन, कित्याक तो मोन्नाचे आनी सैतानाच्यान बळवून जावन आसा. चित्र 19 तोमास स्वत मानता. जेजू मरून जिवन जाल्या उपरांत तो दिश्टी पडलो जायत्या इश्टांक आनी तांचे लागीं उलयलो आनी तेणीन जेवणूय तो जेवलो. तोमास जावन आसलो जेजूचो शिस. तेणेन स्वत मानूंक ना की जेजू जिवो आसा म्हणून. तेणेन म्हणलें हांव जेजूचे हातांचे गाये खिळ्याचे गाये पयल्या शिवाय आनी तातूंत आपलें बोट गायल्या शिवाय हांव स्वत मानचो ना. शेवटी जेजू दारां बंद आसतना भितर सरलो आनी तोमासाक म्हणलें हो पळय हांव जिवो आसा. तेजेर नदर लावन तोमास सरपट पडलो आनी म्हणलें म्हज्या दुनिया म्हजे देवा, हांव स्वत मानता तूं जिवो आसाय. हांव पळयतां की तुज्या हातांक ते गाये आजून जिवे आसात. जे खिळे मारून जे गाय जाल्ले, पांयांक जे गाय जाल्ले ते हांव पळयतां. फरेपणीच तूं जिवो आसाय. जेजून म्हणलें तुवें पळयलें म्हूण स्वत मारलें. पळयनासतना स्वत मानतात तीं कोरींच सुभागी. चित्र 20 स्वर्गार चोडणें. 40 दिसां मदेकार जेजू पुनर्जीवन जावन जायत्या लोकांक दिश्टी पडलो आनी जायत्या जाणांनी गवाही दिली की तो जिवो आसा. उपरांत जेजूची तयारी जाली परतून स्वर्गार चडून वचोंक आपल्या बापा सवें, कित्याक जें काम ह्या संवसारांत तो करूंक येयलो तें तेणेन संपाडलें. तेणें शिसांक सांगलें बरी खबर आनी तेच बरोबर सांगलें सांगोंक सगल्या लोकांक सगले कडेन. आनी जशें शीस पळयत आसतना जेजू वयर सरत सरत गेलो आनी 2 आंश येवन ते सुवातेर उबे जाले
आनी सांगलें, जसो जेजू स्वर्गात चडला तसोच तो परत येतलो आमकां व्हरूंक. आतां तो जेजू गेला स्वर्गात आमकां सुवातो तयार करूंक. जितलीं जाणां तेजेर विस्वास दवरतात आनी तेजो पाटलाव करतात तितलीं जाणां सगलीं मेले उपरांत तेजे बरोबर सदांकाल खुशाल आसतलीं. तुजे विशीं कितें इश्टा? तुवें जेजूचेर विस्वास दवरला? तूं तेजो पाटलाव करूंक तयार आसाय? कित्याक जेजू बेगीन येवचो आसा तुका आनी म्हाका व्हरूंक. तेजी तयारी करूंक तूं तेजेर विस्वास देव आनी ताका मानून घे, दोनी आनी सोडवंडार म्हणून. चित्र 21 रिकामो कुरीस. जेजू आयज कुर्सार कित्याक मेलो? पातक्यांक साल्वार करूंक कास्तींतल्यान पातकांतल्यान? ना, जेजून केन्नाच पातक आदारूंक ना. जेजू त्या कुर्सार मेलो आमची पातकां काडूंक, जी पातकां आमकां देवासान खुशीन कोत्तात. खुरीस आमकां उगडास कोत्तात. जेजू जावन आसा एक मेंढरो, ताका कसलेंच पातक नासलें, पूण आमच्या पासत ताका भेटयलो. त्या पातकां पासत ताका मारलो. जेन्ना आमी मानून घेता आनी विस्वास दवरता जेजूचेर आनी पयस आमी जाता वो पातकाक आमी पाट कोत्ता, आमकां मेळटा बोगसोणें आनी आमी जाता देवाचीं भुरगीं. आमी भितर सरता देवाचे कुटुंबान. हो कुटुंब जावन आसा सासनीक कुटुंब. चित्र 22 दोन रस्ते. जेजू आमकां शिकयता की दोन रस्ते जावन आसात जिविताचे, जे आमकां शेवटाक पावयतात. जे कोणें जेजू क्रिस्ताक आपलो दोनी आनी सोडवंडार म्हूण मानून घेतला तो ह्या ओशीर रस्त्यांतल्यान वेता. पूण जे कोणें जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक ना वो तेजेर विस्वास दिवंक ना तो ह्या रुंद रस्त्यांतल्यान वेता. तो रुंद रस्तो जावन आसा जो पातकाचो. तो आमकां मरणाक पावयता आनी सासणाच्या उज्यान आमकां पावयता. हें खरें जावन आसा कित्याक आमचें सवें सैम आसा तें आमकां ह्या रस्त्यांतल्यान वेता. तो रस्तो जावन आसा रुंद कित्याक आमी पातकी आमच्या जल्मांतल्यान आमच्या कुटुंबांतल्यान देखून आमी ह्या रुंद रस्त्यांतल्यान वेता. जो रस्तो आमकां पावयता सासणाच्या घटनांक इफेरना. पूण देवाचो रस्तो जावन आसा ओशीर. तो रस्तो जावन आसा बोगसोण्याचो, शांतीचो आनी तो आमकां जिवीत दिता. तोच जावन आसा तो ओशीर रस्तो आमकां देवा सवें स्वर्गार पावयता. ह्या ओशीर रस्त्यांतल्यान वचोंक तुवें तुजें पातक सोडून दिवंक जाय. आपलींच कामां कोत्ता तीं बंद करूंक जाय. तुवें विस्वास दिवंक जाय जेजू क्रिस्ताचेर, ताका मानून घेवंक जाय. तो एकलोच जावन आसा तुजो दोनी आनी सोडवंडार. कित्याक जेजू म्हणटा हांव जावन आसा तें दार. कोणूय मुजेसून भितर सरले जाल्यार ताका थारोवन मेळटलें. ताजेर खास्तीचें फॉर्मूल आसचें ना. ताजीं पातकां बोगसतलीं. कित्याक आमच्या पातका पासत त्या कुर्सा ताणें सगलें पातकाचें रीण फारीक केलें आपलो जीव दिवन. जरी तर तुका खुशी आसा जाल्यार हे ओशीर रस्त्यांतल्यान भितर सरोंक हे वेळार तूं उलय देवा लागीं आनी मागणें कर. दोनी देवा, हांव फरीपणीच पातकी. हांवें पातक आदारलां आनी म्हज्या पातकाक लागून तुवें तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताक धाडलोय ते कुर्सार मरून. तुजो पूत ते कुर्सार मरून तेणें म्हजें सगलें रिणाचें वजें फारीक केलें. देखून जेजू म्हाका तूं बोगोस. तुज्या रोगतान म्हाका तूं धुय. नितळ कर म्हाका सगल्या पातकांतल्यान. म्हाका एक मनीस कर तुका जाय तसलो. म्हाका तुज्या कुटुंबान दुनियातूं घे. म्हाका जाय तुजो पाटलाव करूंक. म्हाका जाय तें जिवीत सासणाचें जिवीत जिवोंक मेले उपरांत आनी जिवोंक स्वर्गा राज्यान तुज्या सांगाताक खुशालकाय सदांकाळ सासणाचें सासना. दोनी जेजू फरीपणीस हांव मानून घेता. तूं म्हजो दोनी आनी सोडवंडार म्हूण. हें हांव मागणें कोत्तां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान.